सर्वे स्पोर तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सालुखा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोमिया. लुकासो शुभ वर्तमान आणि अवस्वर 16 वळी 1 तावन 13 पर्यंत. St. Luke's Gospel chapter 16 and verses 1 to 13. अनितीचो कारभारी. जेजू आपल्या शिसांक सांगे लागलो, एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो आनी ताका आसलो एक कारभारी. आनी ताची आस्त विबाडल्या म्हणून धन्या लागीं पिर्याद गेली. धन्यान ताका आपोवन म्हळें, हें कितें हांव आयकता? तुज्या कारभारीपणाचें सगळें लेखपाक म्हाका धी. ह्या फुडां तुवें हांगा कारभार चलोवंक जायना. तो कारभारी आपणा इतल्याक चिंतूंक पडलो, म्हजो धनी म्हाका कामांतलो खंडीत काटशार आसा. हांव आतां कितें करूं? खोंडू? म्हाका त्राण ना. भीक मागूं? म्हाका लज दिसता. म्हाका कामांतलो काडटस कोणेपणी म्हाका आपणाच्या घरा गेशें. हांवें आतां कितें करीत जाय तें म्हाका समजलें. देखून आपल्या धन्याच्या रीणखाऱ्यांक एकल्याक ताणें आपयलें. पयल्या लागीं ताणें विचारलें, म्हज्या धन्याक तुवें कितलें देवें? ताणें जाप दिली, 100 कुतयो तेल. ताका कारभारी म्हणालो, घे तुजें करारपत्र, बस बेगीन आनी 50 म्हणून बरय. उपरांत आनी एकल्या लागीं ताणें विचारलें, तुवें कितलें देवें? ताणें जाप दिली, 100 गोणी गंव. कारभाऱ्यान ताका म्हळें, घे तुजें करारपत्र आनी 80 म्हणून बरय. त्या अनितीच्या कारभाऱ्यान शाणेपणान आपलें काम केल्ले खातीर धन्यान ताका शाबासकी दिली. कित्याक ह्या संवसाराचे मनीस आपणा तसले लागीं चलता आसतना उजवाडाच्या मनशां प्रास कितल्याक चड हुशार म्हूण येत. देखून हांव तुमकां सांगता, तुमचे संवसारीक ग्रेसकाय मुखांतर तुमकांच इश्ट जोडून घेया. ती तुमकां उपकाराक पडनातल्या वेळार तुमचे इश्ट तुमकां ससनाच्या भिडारांत स्वागत करतले. जो कोण ल्हान संगतीनी विश्वासी तो व्हड संगतीनी विश्वासी. जो कोण ल्हान संगतीनी अनितीचो तो व्हड संगतीनी अनितीचो. जर पटकिरे ग्रेसकायचे सलावनेंत तुमी पातयेनीचे जाले नात तर खरी ग्रेसकाय तुमचे अधीन दिवंक कोण तुमकां पातयेत. आनी जर पेल्याक संबंध जाल्ल्या वस्तूंनी तुमी पातयेनीचे जाले नात तर तुमचेच म्हूण कितें आसा तें कोण तुमकां दीत. खंयच्याय साकरान दोग धन्यांची साकरी करूंक जायना. कित्याक एकल्याक तो झळयतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, वा एकल्याक लबदोन दुसऱ्याची बेपारवा करतलो. तुमच्यान देवाची दुडवाची साकरी करूंक जायना. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. तुमच्यान देवाची आनी दुडवाची साकरी करूंक जायना. जेजूनी खरो मोग दवरन जेजूची खरी सेवा करूंक कशी वर्तल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो. सबारपोटी आमी अशें बसोन आसतना उलयल्लें आसा. आमच्या ट्रिनिटी घरांत आमचे ब्लॅकी म्हणलें एक डॅशॉन कोलगें आशिल्लें. आनी तें ब्लॅकी सगळ्यांक गोंकीना पूण थोड्यांक केदाळ आयल्यार गोंकता. तशेंच आमचो जॅकी आसा हांगा, तो सगळ्यांक गोंकीना, थोड्यांक कितले पटी थंय आयल्यार तितले पटी गोंकता. कित्याक अशें जाता म्हणल्यार सवाल. ब्लॅकी थोड्यांक पळयतना बरी करून शिमटे हालोवन बरो करून स्वागत करता आनी थोड्यांक जितले पटी आयल्यार तितले पटी तांकां गोंकता. तशेंच आमचो जॅकी. तुमी चिंतूंक पुरो, म्हाका कारण कितें, हाचो मतलब कितें, हांव तूं कितें आटापून आसा. सुनी सयत तुजें मन पारकितात. आज आमकां आयकताना बेजार जावंक पुरो. ती मोनी मन जात म्हणटा पळय आमी, ती सयत तुजें आनी म्हजें आमचें मन पारकितात. त्यात सुन्या म्हाका ल्हान भुरग्यांक धाडा हिंगी पळया.
ही परीक्षा जाल्यार तुमी आस्कन पळया त्यास तुका गोंगतेल्या त्याच सुन्या म्हाका एका ल्हानशा भुरग्याक तुमी धाडा आनी पळया तें हें शिमटे आलयता गिनांगी पळया या त्या भुरग्याक पळोवन हांव तुजे सरची तूंय म्हजे सरशी म्हणटा गिनांगी पळया. हांवें जायते फावटी सांगलां सर मिस्टर सर गुट सर स्वता म्हाका उगडापीन जाल्यार एक मिस्टर आतां म्हाका मिस्टर जावन उरला. जितलीं जाणां आसात ह्या संवसारांत जितल्यो तकल्यो ह्या मांड्या आसात जितलीं मोनां आसात ती मात म्हाका जाणां जावंक साथ दिना. कित्याक तुजें मोन बरें मोन गी कुशडें मोन गी तूं शिंत्र्याळो गी कुतांत्र्याळो गी म्हणलें कोण जाणा कोण जाणा देव जाणा. म्हाका पटोवप येत हांवें तुमकां पटोवप येत पूण आमी देवाक पटोवंक जायना. कित्याक आमी म्हणटा भावार्थाचें विधान हे म्हज्या देवा तूं सर्व सत्यवंत तुज्यान पटोवन पडोवंक नजो. आज मनशां मुखार आमी पटोवन पडले हांव जावं पूण देवा मुखार आमकां पडोवंक जायना भाव भयणी. देखून तुज्या म्हज्या आमच्या पातकांचे लेख तुज्या म्हज्या आमच्या नितीपणाचो लेख आमी देवाक दिसेसून मनशाक दिवंक न्ही. जोहांच्या वांजेलांत वचवर 2:25 जेजू विशयान कितें बरयलां. जॉन चॅप्टर 2:25 मनशाच्या अंतस्करणांत कितें आसा तें तो बरो जाणा जाल्ल्यान खंयच्याय मनशा विशयांत ताका रुजवात गरज नासली. देखून कोणा विशयान जेजूक फिर्याद मांडी नाकात फिर्याद व्हरी नाकात. फादर जेरी असो म्हूण जेजूक सांगा नाकात. तुमी सांगच्या पयलेंच ताका हांव कोण म्हणून आनी कोणी असो म्हणून तुमी जेजू सांगूंक हांवें सांगच्या पयलेंच ती कोण कितें म्हणून जेजू परत्यान वाच बाये. मनशाच्या अंतस्करणांत कितें आसा तें तो बरो जाणा जाल्ल्यान खंयच्याय मनशा विशयांत ताका रुजवात गरज ना. आज खंयच्या मनशा विशयांत उलोवचें हें सांगचें सोडा. आज खंयच्या मनशा विशयांत उलोवचें या सांगचें या कोणा कडेन तर करचें वाद विवाद करचें सोडा. कित्याक निमाणें आमी जाणा ते कितें करतात म्हूण कोण जाणा. ते कितें चिंतात म्हूण कोण जाणा. ते कितें उलयतात म्हूण कोण जाणा. तर म्हाका तुका आमकां कित्याक पेल्याची झडटी. देखून हांवें सांगलें पेल्याची झडटी करूं नाका तुजी झडटी जावची ना. पेल्याचेर गुन्यांव मांडनाका देव तुजेर गुन्यांव मांडचो ना. पेल्याची झडटी करनाका तुजी झडटी जावची ना. पेल्याचेर गुन्यांव मांडनाका देव तुजेर गुन्यांव मांडचो ना. पूण आज हांव आनी तूं आमी देवा म्हाका कितले पातयेन येचे. आज हांव आनी तूं आमी देवा मुखार कितले विश्वासी म्हणल्यार सवाल आमकां विचारया. देव सदांच विश्वासी तातूंत दुबावच ना. थेसलोनिका घरां पयल्या पयल्या पत्रां वचोर 5:26 सांगता. 1 Thessalonians chapter 5:24 कितें म्हणटा देवाचें उतर. 1 Thessalonians chapter 5:24 जाणें तुमकां आपोवणें दिलां ताणें तुमकां रोसलां ताणें तुमकां आकार दिला ह्या पोस्टलांक कोणें तुमकां आपोवणें दिलां तो सदांच विश्वासी. देखून हांवें तें कांतार केलां. करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपाशी करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपाशी. सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता. हांव आनी तूं आमी ताजे विश्वासी सेवाकी म्हणून आमकां विचारायचें. हांगा सेवा दितले आमी हर एकल्यानी हे सवाल आमकांच विचारचे. हांव निजायकी ताचो विश्वासी सेवाकी म्हणून ह्या म्हज्या फायद्या खातीर म्हज्या वटपणा खातीर
म्हज्या अहंकारान गर्वान हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप दवरून हांव ताका फटयतांगी म्हणलें सवाल. देखून आज जेजू आमकां एक बरी ओपार आमच्या मुखार दवरता, समजोवची ओपार. ह्या संवसारांत घडीत तो आमच्या मुखार दवरता. वैज्ञानीक पळया, देखून संवसाराक आनी आमकां कितलो फरक आसा आनी आसा अशें म्हणल्यार आज कळटा. लुका समांजेला वस्वर 16:1-13 वयर कितें बरयलां? अनितीचो कारभारी. अनीत, नीत न्ही, अनीत. आनी कोण अनीत आदारता? कोण आतां पवित्र आत्मो ना ते संवसाराचे जावन संवसाराची नीत पाळतात म्हणजे अनीत आदारतात. देवाचे राज म्हळ्यार कितें? हाजे पयलीं सांगलां रोमन्स 14:17 देवाचे राज म्हळ्यार कितें म्हणटाना तुमकां समजायचें ही नीत आमी केदाळ पाळटा, केदाळ पाळूंक शकता. एक रोमन्स चॅप्टर 14:17 कित्याक देवाचे राज खाऊंच्यात आनी पियोवच्यात खाऊंच्यात ना पियोवच्यात ना बगार बगार नीत नीत समाधान आनी पवित्र आत्मो दिता. तो संतोष भोगच्यान ते आठवण आसा. हांव नीत पाळटांगी म्हणलें. सवाल, तूं खरेंच नितीन जियेता जाल्यार संतोष काळजांत समाधान तुज्या मोतीन खंडीत आसा. तुमकां कोणी सांगिल्लें उडास आसा न्ही, आडिके कद्दरू काडला आने कद्दरू ताका न्हीद पडटाय. तुवें सोर लाय म्हणटाना न्हीद पडटाय, देखून सोर रातीक न्हिदनात. तुमकां कळीत नातलें गे ते सोरतात देखून सोर उरलें तांकां कितें म्हणटात अंतस्करणाची ताची खांतवणी आसा देखून तांकां न्हीद. आनी कोणा न्हीद पडटा पळय ते शांती समाधानेन आसात. देखून देवाचे राज म्हळ्यार हें नीत पाळच्यांत समाधान भोगच्यांत आनी पवित्र आत्मो दिता तो आनी पवित्र आत्मो दिता तो संतोष भोगच्यांत ते आपणावच्यांत आसा वो संतोष. निती वोंतपणाचो संतोष मेल्ल्या उपरांत जीव आसतना जोडा भाव भयणीनो. हांव नितीन जियेता, हांव सतान जियेता, हांव देवाक मानवून जियेता म्हणलो संतोष आपणाया. ते जाल्यार तुका मेळटलें शांती, तुका मेळटलें समाधान. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अवसर 6 आनी वळ 14 मुखार कसलें अर्ध्या कवाचे तुवें आनी हांवें आमी नेसाजे पाटी सरण आसतना तुमी दृढ रावची गरज. कसलें हर्द्या कवाचे? आज हर्द्या कवाच म्हळ्यार कोण हर्द्या मुखार दवरून जिवंक शकता? कोण ऐका? सत जावन तुमचो कमर बांद. सत जावन दी तुमचो कमर बांद आनी नीत जावन तुमचे अर्ध्या नीत जायचे तुजी मुजी आमची हर्द्या कवाची नीत. हांव नितीन जियेता, हांव सतान जियेता. नो कॉम्प्रोमायज. हांवें कितले फावटी तुमकां सांगलां असलें सगळें होगडायल्यार कांय परवा ना, पूण तूं स्वता खातीर तुजो भावार्थ तीर दवरताय तर तुवें कांय होगडावंक नाय. असलें सगळें तुजें तोंड कोणी खाण मेल्यार कांय फरक पडना, पूण सत उखलून धरन तूं जर तर तुजो भावार्थ दवरून जियेताय तूं कांयच होगडायनाय. If everything is lost, but your faith is not lost, you have lost nothing. And faith म्हळ्यार भावार्थ. वो भावार्थ नितीचेर आनी सताचेर बांदून हाडिल्लो भावार्थ. देखून कितें जावन दी तुमी हर्द्या कवाचे? सत जावन तुमचो कमर बांद. सत जावन दी तुमचो कमर बांद आनी नीत जावन तुमच्या अर्ध्या कवाच. कोण नितीन चलता ताका भिरान ना. तो तकली उखलून चलता न्ही अहंकारान न्ही गर्वान. हांव नीत पाळटा देखून कोणाची भिरान ना ताका. आतां हांगा भाऊ विक्रम देवाचे उतर दितना भाऊ विजय थंय आसलो, आमी उलोवन आसले. आज जायतो लोक आयला. पयलें येनातलो लोक आज आयला सुमार तेंपा उपरांत. वय कोरोनाक भियोन येनातलो फादर म्हणालो. कोणाक भियोन? आज कोरोना तुमकां भियेता देखून तुमी आयल्यात.
हांवें सांगलें वय वय कोरोना येवच्या पयलें लोक वडिलांक भियोन येनातलो, कोरोना आयिल्ल्या उपरांत कोरोनाक भियेनासतना आतां येता, मात्र न्ही आतां आनीक येवनूच आसा लोक मरनाकी भियेनासतना येता. ताका मातये नाका सिमिस्त्री नाका, तांकां कितें जायचें राज सर्गीचे देवा बापाचे परजोळीत ते सोबीत मोतयांचे तयार केला आमकां देवान मोगान ते सासणेक ते आमचे जिवीत यात या तुमी विसरून काडल्यानो भोगा तुमी संतोष म्हज्या भुरग्यानो तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषान अधीन दिला तुमच्या वर्ताच्या. आतां वयर बरयलां अनितीसो म्हणल्यार सर्त कितें ताजे कारबार ताणें कशें चलयलें 1 लिटर दुदाक 4 लिटर उदक घाल. ताजे कारबार ताणें कशें चलयलें 1 किलो च्या पिठ्याक 2 किलो रुखा पिठो भरसून. तुमकां आयडिया ती तमचीच दिनाकात. हें घडता घडता हांवें सांगलां न्ही खंयची भाजी खाया, तांबडी भाजी खाया, वालची भाजी खाया आनी खाली 5वी भाजी खाया आनी खंयची शेफा भाजी खाया आनी पापा भाजी खाया, खंयची खाया पूण दगल भाजी मात्र न्ही करी नाकात. दगल भाजी नाका भाव भयणीनो. एडल्ट्रेशन म्हणटा आमी, एडल्ट्रेशन इंग्लिशान म्हळ्यार कालाबेराके. आमच्या आत्मीक जिवितांत ती कालाबेराके जावंक नजो. तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत ती आत्मीक जिवितांत कालाबेराके जावं नजो. देखून कालाबेराके म्हळ्यार कितें हांगा ऐका लुकास वंजेला वस्तू 16:13 कितें म्हणटा. लूक चॅप्टर 16 वर्स 13 खंयच्याय साकरान 2 दनयाची साकरी कालाबेराके म्हळ्यार अशें 2 साकरांची साकरी करूंक जायना. कित्याक एकल्याक तो जलयतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो वा एकल्याक लबदून दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. तुमच्यान देवाची दुडवाची साकरी करूंक जायना. कालाबेराके म्हळ्यार आमकां दुडूय जाय देवूय जाय. तशें भाव विक्रम अशें हांगा देवाचें उतर दिताना म्हाका सत सांगून भिरान ना पळय नीती खातीर सता खातीर. कितें म्हळ्यार आमकां सगळ्यांक एक बरी वाट उक्ती जाता जाल्यार सांगूंक बेजार ना न्ही धैर्य न्ही. आमचो भाव विजय म्हणालो तो आस्पत्रांत आसतना भाव विक्रमान ताका मॅसेज केली की तुजो एकावंट नंबर आनी डिटेल्स म्हाका धाड म्हणून. भावाक ताकाच काम ना, तो देवाचें काम करनासा जाल्यार म्हाका तें गरजेचें न्ही, म्हाका जेजू गरजेचो देवाचें उतर गरजेचें, म्हाका काल येयलें मेळिल्लें तें जाल्यार हांव दिवंक तयार आसा म्हणून आस्पत्रांत आसल्या भावा विजयाक ह्या भावान म्हणलें तुजो एकावंट डिटेल्स म्हाका धाड, म्हजे कडेन कितें आसलें इल्लें आसलें हांव तुका दिता म्हणून. कितें समजलें तुमकां? कितल्या धन्याची सेवा करनासा तो आनी कितें वाचलें न्ही माने तुवें तुमच्यान देवाची दुडवाची साकरी करूंक जायना. देखून पयलें सुरूतान हांगा दुडवाक आमी मुखार दवरिना. दुडवाक ते तुमकां हांगासर आपयना. बोतलाक हांगा आयल्यांक तो गरजेवंतांकच कितलें आमकां कुमो करूंक जाता तितलें करनासा. कित्याक आमकां दुडवाची गरज न्ही. आमकां तुमी खऱ्यांनी जा देवाक वळखून ताजो आदार आशिर्वाद तुमी जोडीच. मागीर आमी विजयकच सांगलें आमचो भाव विक्रम इतलो तेजेचो मोगान बरलो इतलो भावार्थान येता की ताका कितें गरज आसा जेजू ताका दिता म्हणल्यार ताका कळीत आसा. तुमकां कळीत नाय. विसार तुका कितें जाय देव दितलो, सगळ्या तुज्या गरजां तुका तो पावतलो. विसार तुका कितें जाय देव दितलो, सगळ्या तुज्या गरजां तुका पावतलो. आपय ताका राखोन आसा तुका तो, आपय ताका राखोन आसा. आतां थोडे म्हाका कळिल्ले दाखले हांव तुमच्या मुखार दवरता, पूण हांगा जायतीं आसा जीच्या मोगान भरलेलीं कोणाकी सांगनासतना ती हांगा आयिल्ल्यांक जायत्यांक तांच्या गरजान पावतात. आनी कोणाच्या गरजान पावल्या ते कोणाक ती गरज कोणा तो लाभल्यात आनी म्हाका सांगलां देखून हांवें सांगचें तुमकां.
जेसो मोग असताना भाऊ बहिणीनो हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतार तुमच्यान देवाची तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना साखरी करूंक जायना. पूण हांगा एकलो आसा आयच्या शुभ वर्तमानेंत आयकोव्या अनितसो कारभारी कितें करता तो. जेजू आपल्याशी सांगी लागलो एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो आनी ताका आसलो एक कारभारी. नेंगी तुमी कोणाच्या हाताक कारभार पण चलोवंक तुमी दितात नेंगी कितेंय दितात. म्हणजे तुमचो जागो दिला तुमचे कितेंय दिलां तुमी वापरूंक. हांगा ग्रेस्त मनशाच्या घरा एकलो आसा कारभार पण चलोवंक मॅनेजर म्हणटा आमी. ह्या तोटान जाल्यार रायटर म्हणटा पुरा बरोवन धरूंक न्ही कितलें खर्च कितलो लाभ म्हणून. त्या कारभारान केल्लें कितें कारभार ऐका. आनी ताची आस्त विबाडल्या म्हूण धनिया लागीं फिर्याद गेली. ओय थोड्या वर्सां पयलें मागीर कळ्ळें आमच्या जेंबाबाक ताजें तें कॉफी तोटा आसलें 50 एकरो आनी बऱ्या तेंच्यात एका मनशाक ताणें दवरलो. मागीर ताका दुसऱ्या जावन कळ्ळें हर एका वर्सा जाल्ल्या कॉफयेंतल्यो कितल्यो गोणयो तो ताज्या घरा दवरून मागीर विकतालो खंय. तशें हांगा हाका कळ्ळें गिरेस्त मनशाक कितें कळ्ळें ताची आस्त विबाडल्या म्हूण धनिया लागीं फिर्याद गेली. आमी कितल्या जाणांची आस्त विबाडल्या. आमी कितल्या जाणांचें समाधान विबाडलां. आमी कितल्या जाणांचो मोग विबाडला. आमी कितल्या जाणांचें बरेंपण विबाडलां. आमी कितल्या जाणांक जावचें बरेंपण विबाडलां. आमकां आमी विचारीसय तुजें तर म्हजें तर आमचें तर हेरांक बरें जालां की या बरें जावच्या पटलाक वायट जालां लॉस जाला. ह्या वेपारीन कितें सांगता देवाचे उतार ताजी आस्त विबाडल्या म्हूण खबर मेळटस. धन्यान ताका आपोवन म्हळें हें कितें हांव आयकतां. तुज्या कारभारीपणाचे सगळे लेखपाक म्हाका दी. ह्या फुडां देखून आमी कोणाकी मोस करूंक जायना. कितें ती सांगणी आसा न्ही 1000 पटी सोरल्यार 1 पटी तरी शिरकोण कितले फावटी आमी शिरकोण पडोवंक ना न्ही पयलें हांगा शिरकोण पडलो की ना. कितलेंय लुटल्या रे कितलेंय फारल्या रे म्हणटा आमी शिरकोण पडलो की ना. तुमी गुडान पळय उंदरां शिरकयल घाल्ल्या बरी कितले फावटी येवन त्या उंदरान माटयेंक काडून कितें कर पोण काडून आनी कितें कर न्ही गुड दवर लागीना तुमी गुडान शिरका लागीना. शिरकाल्या मागीर उदकान बुडय लागीना. बुडोवन मेल्ल्या पण उडय लागीना. ती गत जाली ह्या कारभाऱ्याक. उंदर असो तुमकां दाखलो दिता तुमकां असो येता ते उंदराचे गत तुका म्हाका आमकां येता. देखून ते पोदी आसा न्ही उंदीर म्हज्या माम्मा हांव सांगता तुका त्या माजुरीच्या पिला लागीं केळ मांडी नाका. त्या माजुरीच्या पिला लागीं देखून आज देव म्हणटा आमकां सगळ्यांक उंदीर म्हज्या माम्मा हांव सांगता तुका तुज्या सर्वेस्परा लागीं तूं केळ मांडी नाका. त्या सर्वेस्परा लागीं तूं केळ मांडी नाका. तुजो आनी म्हजो आमचो खेळ देवा मुखार चड वेळ उरचो ना. कितें जालें ह्या कारभाऱ्याक तुज्या कारभारीपणाचे सगळे लेखपाक म्हाका दी. सगळे लेखपाक देव विचारता. हांवें सांगलां न्ही हेब्रांवाक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्व 4:13 मागीर फाटीं हिब्रूज चॅप्टर 4:13 तुज्या म्हज्या आमच्या कारभारपणाचें तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर वायटाचें अन्नटपणाचें अनितीचें लेख तो विचारता म्हणटा. सगळ्या श्रेश्ठेंत देवाच्या दिश्टी भायर लिपोवन आसलेलें कांयच ना. सगळे ताचे उजीर उक्तें सगळें देवा मुखार उक्तें आसा आनी दोळ्या मुखार सोडोवन दवरलेले बरी आसा. देवा मुखार सगळें सोडोवन दवरलेलें बरी आसा. त्याच देवाक आमी देव आमच्या करण्याचे लेख दिवंक आसा. ह्या कारभाऱ्या बरी धन्याक हांवें आनी तुवें आमी लेख दिवंक आसा. सगळ्या तुज्या निमानी वळ कितें वाचली सगळ्या त्याच देवाक आमी आमच्या करण्याचे लेख दिवंक आसा.
बऱ्यो यो वायट, नितीच्यो अनितीच्यो, मानवाल्यो मानवानातल्यो. आज भाव भयणीनो, हांवें जायते फावटी सांगलां, तूं कोण कितें म्हणून देव जाणा तुजें अंतस्करण जाणा, वय की न्ही. हांव कोण कितें म्हणून हांव नेनांगी, हांव जाणा म्हजो देवी तूं मिजानान काल इल्लें. आमगे दाळे हांगा वस्ते रेत्रे वेळार इनरी लिंगाच्या पयलें सांगचें, एका मनशाच्या जिवितांत 4 एक वांटो ताका मात कळीत आसा गे ताजे विशयान. तो वांटो कोणाकी हेरांक कळीत ना. आनीक 4 एक वांटो हेरांक ताजे विशयान कळीत आसा. हेरांक कितें चिंतात उलयतात खबऱ्यो करतात पूण ताका कळीत ना, हेरांक मात कळीत आसा खंय. पूण तुज्या जिवितांतलो आनीक वांटो 4 एक वांटो जितलें हेरांक कळीत आसा तितलें तुकाय कळीत आसा खंय. पूण तुज्या जिणेची 4 वांटे कोणाक कळीत आसात? तुका रसलेल्या रसनाराक कळीत आसात. देखून हांगा धनी ह्या कारभाऱ्याक सांगता, म्हाका लेखपाक दी. या फुडां तुवें हांगा कारभार चलोवंक जाय. मात्र लेखपाक दिल्या पावाना अन्नाड्या आनी आदारलाय देखून तुवें म्हाका लॉस केलाय, तुका फायदो जावचे बरी केलाय. हांगा देवाच्या ह्या सेवेंत आसतना आमी ताका लॉस करन आमकां फायदो जावचे बरी केल्यार हेंच सवाल तुका आनी म्हाका आमकां. आनी मुखार तुवें कारभार चलोवंक जायना. सावला कान उडोवन हांगे देवान. जेन्ना साऊल राय अहंकारी जालो, अनीत आदारली ताणें, मात्र न्ही देवा विरोध तो ताणें लुटलें परत ताणें दवरून घेतलें. देवान ताका कान उडयलो गिना, ताज्या जाग्यार दाविदाक विसलो गिना. तेंच जाता भावा भयणी. तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जर तर आमी अनीत आदारता देवा मुखार, देव आमकां चड काळ दवरिना ताज्या सेवेंत. देव आमकां चड काळ दवरिना ताज्या सेवेंत. देखून देवाक मानवून चला. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटली. लुकाचो वांजेला वचो 2 आनी 14. लूक चॅप्टर 2 वर्स 14. तुका शांती जाय देवाक मानवून चल. तुका समाधान जाय देवाक मानवून चल. तुका संतोष जाय देवाक मानवून चल. तुका वय तो पवित्र आत्मा तुजे थंय रावंक जाय देवाक मानवून चल. लूक चॅप्टर 2 वर्स 14. महिमा देवाक अति उन्नती आनी शांती देवाक मानवाल्यात त्या मनशाक संवसारी. देवाक मानवाल्यांक शांती. जर तर तुका शांती ना, तूं देवाक मानवान आसतना जियेताय. तुकाच तूं विचार. हेरांक मानवोंक सोदताय, फादर मानवा जाय, हांगा असल्या भावांनी भयण्यांनी मानवा जाय. देखून हांगा तुमी काम करूंक येता, तुमच्या फाटल्यान आमी येना. तुमकां काम करूंक सोडटा आमी. आमचें काम आमी करनासा. आमी काम करतना तुमी येवन फाटल्यान पळयचें म्हूण तुमकां आपयना. तुमचें काम करूं तुमकां कित्याक? कोणा मुखार आमी विश्वासी. फादर झिरे येयलो म्हणून कुत्तबटी सवार जावन सांगिल्लें आसा, फादर करूंक तूं करना फादर, फाटल्यानच रावाचें फादर. थंयल्या कित्याक दवरलाय? पर एका भावान म्हाका सांगलें, असल्या बऱ्या बऱ्यांक दुसऱ्या कडेन कामाक धाडलें, वो पेद्दा जाल्यार वडणी हांव हाका सोमा करता म्हण हांवें दवरलो, आतां तो म्हज्या कारणान काम करयता फादर. ती गत आयल्याक हांवें ताज्या कारणान काम करचें न्ही, तो म्हज्या कारणान काम करयता. जायते रितीन आमी अनीत आदारता. वैकिनीक पळय, आयच्या ह्या काळार तुमच्या घरा कामाक येतले चड वेळ काम करतात की चड वेळ मोबायल वापरतात? पूण कूल कितली दिजे तुमी? आनी तुमी थंय ना जाल्यार सकाळचो सांज सर हांवें जायते फावटी पळयलां अशें ड्रायव्ह करून वेताना ड्युटेर आसले केदां ड्युटेर नात, जाण पुसून आसात. कोण गोता न्ही तुमकां सिग्नलार ड्युटेर नात. सांबाळ मात्र. देखून एक्सिडेंटा चड जाल्यात, आस्पत्रेंत बिजनेस चड जाला. कित्याक?
असा बारी तिने तुमकांच तुमी विसान पळया कित्याक अशें जाता कित्याक म्हळ्यार मनीस विश्वासी जावन जियेना फटयता देखून सांग पावल सांगता न्ही गलातकारां पयल्या पत्रां वचपा 1:10 हांव तुमकां मानवान चलोवंक सोदतां गी खेदींक ना म्हणटा तो ऐका गलातकारां पयल्या पत्रां वचपा 1:10 गलेशियन्स चॅप्टर 1:10 तर आता कोणाक हांव मानवाक पळयत असो तुमकां कोणाक दिसता मानवाक पळयता तसो दिसता मनशाक की देवाक हांव कितें मनशाची शाबासकी जोडूंक पळयता म्हण तुमी चिंतात पळया न्ही मनशाची शाबासकी जोडी जाल्यार मनशा मुखार हांवें हय केदाळ आमच्या ह्या भावानी हांगा शिकोवण्या वेळार बाबा स्टॅनीने सांगला बाबा एंड्रूनी सांगला तांचे सांगत आसले पुराय तांचे बॉस येता न्हू कशें धांवतात काम करतात आनी तांकां परत प्रमोशन मेळटात बॉस नासल्या वेळार बसोन आसात आनी काम करीचे हांकां बसयल्या कडेन न्ही मागीर मुखार वचूंक ना तांकां बॉस आयले म्हणटना धांवन धांवन काम करतना तांकां परत प्रमोशन खंय तांकां प्रमोशन हांकां पिरामोशन पळया हांगा सांग सांगता कितें सांगता हांव कितें मनशाची शाबासकी जोडूंक हांव कितें मनशाची शाबासकी जोडूंक पळयता म्हण चिंतात गे आनी की हांव मनशाक मानवंक सोदता जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवक न्ही हें गरजेचें भाव म्हाका दिल्लो वेळ म्हाका दिल्लो अवकाश म्हाका दिल्लो संदर्भ म्हाका मेळिल्ली ही एक कितें म्हणटात बरें करची एक परिस्थिती हांव ताजो उपयोग करिना जाल्यार म्हज्या देवाक मानवच्या रितीन म्हाका एक अवकाश मेळ्ळो म्हाका एक संदर्भ मेळ्ळो न्ही देवाक मानवाच्या रितीन सेवा करूं देखून ताणें सांगलें सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय सांगात आमी गावुया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्परा लागीं सरुया सांगात आमी गावुया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्पराक ओडोल ह्या भयणीन मागतना उल्लेख केलो हांगा सकट सांगाता मेळून वावर करतात वर्त्या मोगान वावर करतात एकामेकाच्या गरजान पावून वावर करतात म्हणून वय मू हें खरें हांगा हर एकलो ज्यूच्या मोगान हांगा वावर करनासात कोणूच कोणाच्या फाटल्यान देखून वेळार सगळीं कामां जातात सकाळीं उठल्या कडेन सांजेर मातसो सगळीं कामां बऱ्यान जातात कित्याक एकामेकाच्या गरजान पावतात मात्र न्ही तांकां दिल्लें काम तांची जबाबदारी सगळीं ज्यूच्या मोगान ती पाळून आसात खंयचेंच काम बाकी उरलें ना खंयचेंय आमी एक दीस तरी वेळ करना हांगा सकाळचो नश्ट जावन दनपारचें जेवण जावन सांजेचें जेवण जावन तयार जावंक ना म्हणून राखल्लें ना पयलेंच रेडी जाता कालांच्या ह्या भयणीचें काम पयलें जालें देखून आमी आमच्या कामार आशिल्ल्या हांगा आमच्या बाबा रिचीन तांकां पयलेंच जेवण वचो म्हणून पयलेंच वाण धाडलें पयलेंच तयार जाला पळया न्ही गे बाबा अशें जायचें कोणा मानवाच्या रितीन न्ही पूण म्हजी जबाबदारी हांवें पाळूंक आसा देवाक मानवाच्या रितीन हांवें जिवंक आसा देखून ते एफेस घरां पयल्या पत्रां वचो 5:10 सांगता एफिशियन्स चॅप्टर 5:10 एफेस घरां पयल्या पत्रां वचो 5 आनी 10 कितें म्हणटा सोम्यांक कितें मानवाता तें सोदून काडूंक शिका हें गरजेचें हर एक दिसा सकाळीं उठताना तुवें आनी हांवें आमी विचारीचें आमकांच विचारचें सोम्या तूं कितें कशी व्हरताय तुका कितें मानवाता तें तूं सांग दाखय तें करूं म्हाका कृपा दी वाट दाखय ताका कितें मानवाता तें करूंक पळय आनी उडवलो आनी भयणीन आमच्या लोरांनी मागलें जनरेटर सांगाता तांच्या गाडयेर येवंक तांकां फावत जालें आनी गाडयेर येतना कोणाची खबर उलयली ती कोणा विशयांत उलयली पळय जेजू विशयांतूच उलोवन आयली ती तें देवाक मानवालें गे ना तेंच मेळ्ळो अवकाश न्ही खबऱ्यो उलोवंक सुरू केले जाल्यार देवाक मानवा ते तुमी हांगा वेळार पावत्या ते गाडी खंयसर म्हणे रावून आनी इल्लो वेळ गप्पे मारून आनी इल्ल्यो खबऱ्यो करून हांगा मिसाक अर्ध्या मिसाक पावतात वय मू वय की न्ही दाखले दिवचे तुमकां थोडे भोवशे वॉच पळोवन येतात आतां गेले हाजे पुरपरी हाजे जावं दी आखेर जावं दी न्ही तुमच्याय गजा मिसा वेतान तुमी वेळार गेल्ले आसात गी सकाळीं कितलें बरें गाणें आमच्या ग्लॅडविनान मागलें दुसरे कडेन जाल्यार वेळ जाता म्हणून असं राखून येतात खंय जेवणाक हांगा तशें न्ही वेळ
जावच्या पयल्याच सुरू जावच्या पयल्याच धांवून येतात. देवाक ते मानवात. आनी कितें वाचलें तुवें? सोम्याक कितें मानवाता? सोम्यांक कितें मानवाता तें सोदून काडूंक शिका. देखून आज भाव भयणीन हरेकल्यान आमी तुवें आनी हांवें आमी जेजू तुका कितें मानवाता तें करूंक म्हाका तूं वाट दाखय तूं वाट दाखय सौम्य वाट दाखय तूं वाट दाखय सौम्य और एक दीस हर एक घडी तूं मुझे संगी रावून वाट दाखय तूं वाट दाखय. खंडीत बरी वाट दाखयता आनी ते दाखयल्या वाटेर आमी चलतना हर एक काम सफळ जाता. सकाळी उठिल्ल्या घडये तशें आमी मागासय वाट दाखय जेसू. बऱ्या आदारची वाट दाखय. तुका मानूवची वाट दाखय. तुका मेसूवची वाट दाखय. तूं कितें खुशी व्हरता तें करूंक वाट दाखय. नाजाल्यार तुजी आनी म्हजी गत ही जातली. कितें म्हळें? तुवें आनी हांगा रावची गरज ना. कितें म्हणालो गिरेस्त मनीस? तुजे कारभारी या फुडा तुवें हांगा कारभार चलोवंक जायना. या फुडा तुवें हांगा कारभार चलोवंक जायना. देवान तुका आनी म्हाका आमकां दिल्ली जबाबदारी आमी पाळी नासलेल्या वेळार जर तर देवान तुका आनी म्हाका आमकां कान उडयलो तर कसली गत तुजी म्हजी आमची जाता. ना ताजो आदार ना ताजो सांगात ना ताजो उजवाड ना जिवीत. बदलाक आमी काळोखान सांसपता जिवीत होगडायता. मातणी आमचो दिसपडतो ग्रास जोडूंक आमकां कस जातले. पूण वो इल्लो वो आपले कारबारी इल्लो चालाकी काडल्यारी संवसारी रितीन तो कशें चिंता पळय. ऐका तो वळतो कारभारी आपणा इतल्याक चिंतूंक पडलो. म्हजो धनी म्हाका कामांतलो खंडीत काडच्यार आसा. काडलो तो रावचें नाका म्हणला खंडीत काडटा. हांव आतां कितें करूं? एकदम सर हांवें बसोन केल्लें हेरांक फरमावंड केल्लें हेरांचेर पदवी अधिकार चलोवन हांव बसोन खातालो. वय आतां हांव कितें करूं? कोणू म्हाका त्राण ना कोण सोय ना. भीक मागू म्हाका लज दिसता. वो भीक दितलो धन्याच्या नांवान वो भीक दिवन वो नांव जोडटलो. आतां भीक मागूंक हाका लज. पळया परिस्थिती पळया खंयच्या हांतारता खंयच्या हांताक आमी देंवता पळया पडटा पळया. जाल्यारय तो इल्लोसो शिंत्र्याळो कितें करता? म्हाका कामांतलो काडतस कोणेपणी म्हाका आपणाच्या घराक घेशें. वय खायचे न्ही पियेचे न्ही हांवें दिसपडतो जोडीचे न्ही भुकेन मरोंक जाता. कोणें तरी म्हाका ताच्या घरा स्वागत करीचे न्ही. देखून हांवें आतां कितें करीचे तें म्हाका समजलें. ऐका संवसारी मनीस कितें करता? संवसारांत जियोवच्या खातीर काली खावच्या खातीर पोट भरच्या खातीर मजा मारच्या खातीर या अनितीच्या कारभाऱ्या बरी संवसारी मनीस कितें पुराय करता. ऐका देखून आपल्या धनयाच्या ऋणकार्यांक एक लाख ताणें आपयलें. पयल्या लागीं ताणें विचारलें म्हज्या धनयाक तुवें कितलें देवें? म्हाका न्ही म्हाका रीण आसल्यार हांव उणें करूंक तयार ना. म्हज्या धनयाक कितलें देणे नेंगी पळया आमकां लॉस जावन नजो. धनयाक लॉस जाल्यार आमच्या कुटुंबाक लॉस जावन नजो. म्हजो मेळचो सांबाळ वेळार मेळाजे. कोणाक लॉस जाल्यार वडना? आज कितलो लोक संवसारांत ह्या रितींची येता. म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक पेरगो मेळचो मेळा जाय. दुनिया कितलोय लॉस जावं दी. आज सगळ्यांनी मेळोन बऱ्या मनान ताका बरें जाल्यार आमकांय बरें जाता म्हणलें चिंता दवरल्यार आज सगळो संवसार बरो जाता. काम करतले जायत्या जाग्यार अशें चिंतून काम करता जाल्यार हांवें तुमकां एकटें सांगिल्लें न्ही. एकलो आचार्य आसलो आनी एका कॉन्ट्रॅक्टराच्या हाताखाल तो काम करतालो. पुराय घरांचे कॉन्ट्रॅक्ट ताकाच आचार्याचें काम. आनी कण ताका मेळचो सांबाळ मेळटलो. आचार्यान म्हळें खंय ना आनी पुरो म्हाका आनी काम करूं नाका आनी हांव कामाक येना म्हण. धन्यान एक विनंती केली. एक निमाण एक आसा घर आसा प्रोजेक्ट आसा ताजें काम कर मागीर जाल्यार तुका हांव वचोंक दिता म्हण. ते निमाणीक जावं दी म्हणून ताणें काल गडबडेन बऱ्या आनी मनान न्ही 18 करून दिलें. काम करून दिलें आनी काम करून दिल्या नंतर वो येता म्हणल्यार इतलो काळ इतली वर्सां ताणें सेवा दिल्ल्या खातीर एक निमाण एक घराचें काम करून दी म्हणून सांगिल्ल्या वेळार ताणें काम केलें. पूण
आमसोरान केलें तितलें बरें करूंक ना सोबीत रितीन करूंक ना आनी सगळें जाल्या उपरांत आनी तरी म्हाका वसोंक सोड म्हणटाना धनी म्हणालो हें घर हांवें तुजे खातीर तयार केलां हे म्हजी खाणीक तुका म्हणटा त्या दाल तो सुरसुरलो म्हजे खातीर बांदल्या घराक हांवें जर तर वेळ काडून घेवन बरें करून केल्लें जाल्यार हें आज कोणाचें जातें आज तेंच तुका आनी म्हाका आमकाराक कोण आसा भाव भयणी संवसारांत आमी ताजें राज बांदता तर सर्गीच्या राजांत तुका आनी म्हाका आमकां बांदून दवरलें एक बिडार आसा रावळेर आसा पॅलेस आसा जर तर ताजें राज हांव आनी तूं आमी ह्या संवसारांत बांदता तर तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर सर्गीच्या राजांत ताणें बांदिल्लें रावळेर आसा देखून ताणें सांगलें या ते या तुमी विसरून काडल्यान बघा तुमी संतोष म्हज्या भुरग्यान तयार केला तुमकां व्हरत्या संतोषाक अधीन दिला तुमच्या वोटाक तुमच्या नांवार करून दिता तो हांवें सांगला न्ही जुवांच्या वांजेलांत हांव सरसोवदा आनी वळी एक सबार आसात कुडा म्हज्या बापाच्या घरांत नातली जाल्यार हांव तुमकां सांगतो ना हांव तयार करतां हांव मागीर तुमकां आपोवन व्हरतां तुमी हांगा म्हजे रास तयार करता तर तुमच्या खातीर हांव तयार करतां सर्गेच्या राजांत एक कूड म्हणटा जुवांच्या वांजेला सरसोवदा वळी एक आनी दोन तुम्ही कळवळचे नाही कळवळचे नाही देवाचेर विश्वास दवरा विश्वासान तुमी जियेया देवाचेर विश्वास दवरून तुमी जियेया म्हजेर विश्वास आनी दवरा जेजूचेर तो विश्वास दवरा आनी तो विश्वास साणी नाकात म्हज्या बापाच्या घरांत जायती कुडा आसात पळया न्ही कित्याक नातल्ली जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता तुमकां जागो तयार करता तुमी ताका जागो तयार केला तर तो आमकां जागो तयार करता तातूंत कांयच दुबाव ना हांवें म्हज्या जेजूक ह्या संवसारी जिवितांत जागो केला तर सर्गीच्या राजांत जेजून म्हाका एक जागो साबर आसात कुडा बापाच्या घरा सर्वांक आसा जागो जेजूच्या घरा वेगीस आमकां पावोंक आसा सर्गीच्या घरा सासनाक आमी जियेवंक आसा देवाच्या घरा आसा तयार केल्लो आसा पूण आमी संवसाराक पळोवन संवसारी रितीन जियेता तर वो अनितीचो कारबारी कितें करता म्हाका कोंडूंक जायना हांव आतां कितें करूं आतां कितें करता तो म्हज्या धनयाक तुवें देखून तो आपल्या धनयाच्या रीणकार्यांक एक लाख ताणें आपयलें पयले लागीं ताणें विचारलें म्हज्या धनयाक तुवें कितलें देवें ताणें जाप दिली 100 कुतयो तेल 100 कुतयो तेल 100 कुतयो तेल धनयाक ह्या रीणकार्यान दिवंक आशिल्लें ताका कारबारी म्हणालो घे तुजे करारपात्र बोस बेगी आनी 50 मन बरें 100 आसल्या कडेन कितलो लॉस केलो आनी धनयाक कितलो लॉस केलो ताणें धनयाक 50 कुतयो लॉस कोणाक आका की धनयाक आनी लाभ कोणाक आका आनी त्या रीणकार्याक संवसारी मनशाक आज संवसारी मनशाक आमी लाभ करूंक वेता आनी तांचेतून आमकां लाभ जायचे म्हणून आमी ह्या परी जियेता तर कितें जाता भाव भयणीनो आमी संवसारांत दवरता त्या दायजाक आमी पावची ना तें दायज आमी आपणावची ना तें नाका सबार पोटी तुमकां हांवें उक्त्यांनी सांगलां थोडे पटी हांगा आतां हांगा मागण्याक आयिल्ल्यांक सबार रितीन आमी म्हळ्यार अशें हांगा कितें तुमी जाणा थंय एस्कोडीन व्हडलें लेआवट जाल्लें सुमार हांगा आयिल्ल्या मागण्याक आयिल्ल्या एक 20-25 वर्सांनी तरी थंय जागो काडून गेला इन्वेस्टमेंटाक की तांकां घर बांदूंक गुंतून म्हज्या कॅर ऑफर म्हळ्यार म्हज्या उल्याक त्या हाजे कडेन रेड्डी सरा कडेन उलोवन उण्याक इल्लें उणें करनत पूण ताणें म्हाका म्हणलें आसा ताणें ताच्या पार्टनरान फादर हर एक हाका तुमकां हांव कमिशन दिता हांवें सांगलें म्हाका कमिशन नाका म्हजें मीस हांव कमिशन न्ही तुमी कितलें उणें करतात त्या भावांक आनी भयणीक उणें करात आमकां कांय नाका पूण तुमकां कांय तरी बरें करूंक आसा जाल्यार थंय हांगा म्हणसर रोड करून दिया म्हणलें करून दिला ताणें केला की ना म्हजें कमिशन तें म्हळ्यार हांगा रायिल्ल्यांक एने तेणे वेतयल्यांक बरें जायचें वय की न्ही आज बळ्या न्ही भाव भयणी
संवसारी रितीन गेल्ले जाल्यार आज आमी पोंडान पडटा पूण हेरांचे बरेपण आमी आशे तावन जाल्यार तांकांय बरें जालें आनी तांचे तावन आमकांय नागी थंय तो नांदर पयलीं आमकां त्या किचेडांत सकलें कशें जायनातलें की मातणी मागीर मागीर मुखारी कॉन्क्रीट असो रोड जालो वयरी कॉन्क्रीट असो रोड जालो वय की न्ही आजेवनी व्हरता आमकां कितें जाय पूण हांगा तशें न्ही 50 म्हणून बरय आनी ताणें बरयलें आनी उपरांत आनी एकल्या लागीं ताणें विचारलें तुवें कितले देवे ताणें जाप दिली 100 गोणयो गोव 100 गोणयो गोव 100 गोणयो गोव ते आसल्या कडेन कितलें बरें म्हणालो कारभाऱ्यान ताका म्हणलें घे तुजें करारपत्र आनी 80 म्हण 80 80 80 म्हण बरें 20 गोणयो आनी सोर लुटल्यो दुनियाक लॉस देखून हें पळय वाचतना तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिवितांत हें तुज्या आनी म्हज्या आमच्या मोतीक आमी कितल्या जाणांक लुटलां कितल्या जाणांचें नागयलां अशें हांवें तुमकां एक दाखलो दिल्लो आसा हाज्या पयलें गोंयांत प्रॉपर्टी काणी भायल्या गांवचे ते मुस्तून फॉरेनर्स येतात देखून हांगा थोडे एजंट आसात आनी इंग्लंडांत आसल्याक एक प्रॉपर्टी म्हळ्यार एक हें विल्लाकांनी येवं जाय आसलें तांणी कितले लाख म्हणले तांणी तितले लाख तांची बजेट म्हळ्यार ह्या पार्टीच्यांनी आमकां इतले लाख मेळ्ळ्यार आमी दिता म्हणून आनी ते काल म्हणटा काणयोक रेडी आसले पूण आनी तांचे कडेन चड पयशे काणयोचे बदला 25 लाख चड सांगून तांकां आनी 25 लाख चड आतां 65 लाख 65 लाखाक रेडी म्हणून आनी सांगिल्लें पूण हांचे कडेन एडजस्टमेंट करून त्या पार्टीक तांणी 65 आनी 25 लाख कुडसून कितले जातात 90 लाख म्हणून तांचे कडेन काणयोन भितर गेल्यात देवाक मानवता की देवाक मानवता की इतलें कमिशन ह्या बऱ्या पार्ट्याक हाडलेले कारण हांचे तावनी तांणी उदार मनान कितें दिलें तांचे तावनी बरें आमकां बऱ्यांतलें बरें जोड दिलें कांय हात उखल दिले कांय गेल्यान कांय वायट ना बरेंपण म्हळ्यार अशें बरें मन म्हळ्यार अशें बाब पण हांगा तो तशें करिना 100 गोणयो गोव आसल्या कडेन 80 गोणयो म्हूण बरें 20 गोणयांचो लॉस कोणाक फायदो कोणाक रीण कार्याक आनी हाका रीण कार्याक ताणें कित्याक फायदो केलो वडोस आयकला न्ही तुमी आतां कामांतलो धनी म्हाका काडटलो कित्याक ताणें रीण कार्यांक फायदो केलो ती वळू आसा धनी म्हाका कामांतलो काडचो आसा म्हाका कामांतलो काडतस कोणेपणी म्हाका आपणाच्या घरांत कोणेपणी हांवें तांकां कुमोग केला देखून कोणेपणी म्हाका कुमोग करीत जाय संवसारी रितीन हांव ऑफिसांत मॅनेजर जावन आसतना तुका हांवें सीट दिवयल्या देखून रिटायर जाल्या उपरांत तुवें म्हाका कुमोग करीत न्ही गे बरें एडजस्टमेंट चलताच इन्फ्लुएन्स चलता हें देवाक मानवाना बाब साबार जाण म्हजे कडेन सीद सांगलें आसा फातर तुमकां वळख आसा सांगलें ते जाल्यार बरें आमी करिना तुज्या पुताक या तुज्या दुवेक तें कितें म्हणटात तें देवान बासयलां तर ह्या देवान तें निर्मलां तर तुका मेळटलें कोणा कोणाचे दुबळ्यांचे तूं पयशे चड दिता म्हणून तांकां अन्याय करून तुका न्याय ह्या करूंक वचनाकात बाब जायतें जाता हे एडमिशना वेळार जायतें जाता बाब भयणी दुबळ्या धाकट्या मेळची सीट आमच्या हातूंत जाल्या न्ही केसी जाल्यात आमच्या कुटुंबांत ताका मेरीट सीट आसली दिनासतना आमच्या संस्थांत ताणें मागीर हायकोर्टांत केस घालून सयत ताका मेरीट सीट ताणें दिवचे बरी केल्या कित्याक हेरां कडेन 2 करोड की 3 करोड कान घेवन हाका दिवची सीट ताका दिल्ल्या वेळार हें पळय तुमकां कळीत ना जावं पुरो पूण पळयत पुस्तकाचें उतार तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्या मुखार येता आनी सगळें आमकां उक्त्यान आयकोवंक मेळटा आतां 8वी वळ कितें म्हणटा त्या अनितीच्या कारभाऱ्यान शाणेपणान आपलें काम केल्ल्या खातीर धन्यान ताका शाबासकी दिली खंयच्या धन्यान शाबासकी दिली शाणेपणान काम केलें खंय ताज्या फायद्या खातीर काम केलें संवसारी रितीन काम केल्ल्याक शाबासकी दिली मुखली वळ कितें म्हणटा कित्याक ह्या संवसाराचे मनीस आपणात असल्या लागीं चलत आसतना म्हळ्यार तुमची ती चातुराय म्हणटात तुमची ती चुरूकाय म्हणटात या तुमचे ती कितें म्हणटात जाणवाय तुमी ह्या खातीर वापरूंक शकता जाल्यार ह्या ग्रेस्का खातीर तात्कालीक क्षणीक फायदो जोडच्या खातीर तूं आनी हांव आमी वापरूंक शकता तर उजवाडाच्या मनशा उजवाडाच्या मनशांनी कितले चातुर आसा जंय ह्या संवसारी मनशा वरवीं उजवाडाच्या मनशांनी आमी कितले आनी कितें जाणवायन बरोल्ले जावन बरें आदारचे जायचे पूण उजवाडाच्या मनशां प्रास वो कितें आसा
वास्तीवळ उजवाडचे मनशा प्रास कित्या ह्या संवसाराचे मनीस आपणा तसे लागी चलत असताना उजवाडाच्या मनशा प्रास कितल्याकी चड हुशार मनीत. नाही गे आज बिझनेस चलता या हुशार आहे बरवी, पण हे बिझनेस संवसारांत मा चलतले मागीर चलचे ना. साबार जाण सांगिल्लें आसा हें कोरोना खंय तावन आयला, हें कोरोना खंय तावन आयला. चायनातून आयिल्लें कितें चड काल उरताय, हें काय उराना भियेनाकात. समजना तुमकां मेड इन चायना आसलें खंयचें ताका गॅरंटी वॉरंटी आसा. देखून ह्या कोरोना की गॅरंटी वॉरंटी गेलें तें. म्हणत आमी आनी चालाकी जायचे, आमी ती जानवाय आपणाय जानवायेन तुज्या बरमनाक म्हज्या करपेन बरमाक देव तुका सेवा. जानवायेन तुज्या बरमनाक म्हज्या करपेन बरमाक. ह्यो संवसारांत जायते बिझनेसमॅन आसा, तांकां पळोवन तुमी ही ओपार जाणा जाया. संवसारांत ते चातूर जावं पूण तांचे वरवीं तुवें आनी हांवें आमी चातूर जायचे. ही ग्रेस काय पिशे पण म्हणले की ही शाश्वत नाही म्हणले की ही कुंभ जावची. मातवाच्या वांजेलांत वचो 16:19 म्हणटा, कला म्हणटा, कीड खाता, सोर खण्ण घालणं नागयतात, तसली ग्रेस काय ही संवसाराची म्हणून समजायची. ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 6:19. संवसारान तुमकां दिरवी पुजयनाकात, संवसारांत तुमी तुमकां दिरवी पुजयनाकात. हांगा कळम म्हणटा, कला म्हणटा आनी कीड खाता, कीड खाता, आनी सोर खण्ण घालना सोर खण्ण घालतात, नागयतात, लुटतात. पूण दिरवी पुजया सरगार. देखून पळया न्ही, आज तुजें आनी म्हजें आमचें दायज जायचें सर्गीचें. सर्गीची ग्रेस काय आपणाया. दिरवी पुजया सरगार. थंय कलम मांडना, कीड खायना, आनी सोर खण्ण कोण घालना. सोर थंय येना, सोरांक रेगना थंय. कसलें दिरवी मानव आता देवाक मानव आता तें करा, ताका विश्वास रावून जें कितें तो खुशी व्हरता तें करून त्या आमी दिरवी पुजयता. आनी मुखार हांगा सांगता आयच्या वापारांत नवी वळू. देखून हांव तुमकां सांगता, तुमचे संवसारीक ग्रेस्तकाये मुखांत तुमकां इश्ट जोडून घेया. ती तुमकां उपकारा पडनातल्या वेळार तुमचे इश्ट तुमकां ससनाच्या बिडारांत स्वागत करतले. संवसाराचे इश्ट म्हणटाना खंय वतात ते ससनाचे बिडार खंयचे तांचे. संवसारी मनशांचे ससनाचे बिडार खंयचे खंयचे कोंड. यामा कोंड. एम कोंड म्हळ्यार यामाचे कोंड. तुमच्या वेळार म्हशींच्या रेड्यांचे कोंड आसा म्हणटा समजाता तुमकां. ते वचून म्हशी रेड्या पळय कितें घालतात कोंडांत. एम कोंडांत कोणा सांगाता तुमी. साबार जाणांक कळीत ना न्ही. एम कोंड म्हळ्यार यामाचें कोंड, ससनाचें कोंड. थंय तुमकां बिडार करता, थंय तुमकां स्वागत करतले म्हणटा देवाचें उतर. आनी मुखार जेजू सत्राय दिता. कितें ती सत्र. जो कोण ल्हान संगतीनी विश्वासी तो व्हड संगतीनी विश्वासी. हें गरजेचें आसा. संवसारी मनशांक पळोवन चक्कड करतात पण आमी केल्यार आमचे विश्वास पण आमी दाखयना. देखून ताणें सांगलें आडके कद्दारू काडला आनी कद्दारू. कोण ल्हान संगतीनी विश्वासी तो व्हड संगतीनी विश्वासी. देखून आमी विश्वासी घी म्हणलें आमकां दिसारी. विश्वास पण ऑनेस्टी म्हणटा आमी, फेथफुलनेस म्हणटा आमी, सिन्सियरिटी म्हणटा आमी इंग्लिशीन. साबार दाखले आमकां आयको मेळटा न्ही. पोरच्या पोर आमी आयकलें खंयच्या एका बसाच्या तूं कोण बंगाराची इंत आसली तायलीत कंडक्टरान आनी ड्रायव्हरान व्हरून बँकान दवरूं ना, पुलीस स्टेशनार व्हरून कोणाची ती तांकां पावीत केली. आसात बरें आसात रिक्षा ड्रायव्हर साबार जाण आसात. हांगास आमची गोंयची एकली भयण रेत्रेक आयिल्ली. मागीर ती हांकां वेळ जाता जाता म्हणून एक रिक्षा हाडयली आनी त्या रिक्षा ती गेली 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 ट्रेनार बसल्यात. थंय रिक्षा गेली फाटी. थंय टिकेट विंडो हाजे कडेन टिकेट काडून येताना जी पर्स ना. मागीर आमकां फोन करतात पूण त्या रिक्षा ड्रायव्हरान हाडून दिली हांगा. नेक्स्ट टायम आयल्या वेळार तिका आमी हांगा रेत्रेक आयल्या वेळार तिका शॉक असले मनीस आसात गी म्हणून. म्हळ्यार
आसात प्रामाणिकपण. प्रामाणिकपणाक इनाम खंयचे ते आमी वाचता जन्माच्या बुकांत अवस्था 3 वळी 1. प्रामाणिक आत्मे देवाच्या हातांत आसात म्हणटा देवाचे उतर. विजडम प्रामाणिक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात. देखून तूं हांगा प्रामाणिकपणान जियेताय, विश्वासपणान जियेताय, सादेपणान जियेताय, देवाक मानून तूं जियेताय. तुजो आत्मा कोणाच्या हातांत आसा? सम्याच्या हातांत आसा. देखून आज हांव प्रामाणिकपणान जियेता वय जाल्यार देवाक मानूच्या रितीन जियेता जाल्यार तुवें आनी हांवें मरणाक भिवची गरज ना. तुजो म्हजो आत्मा कोणाच्या हातांत आसा? आत्म्या म्हज्या तूं अदेर जायनाका, कांय भियेनाका. आत्म्या म्हज्या तूं अदेर जायनाका, कांय भियेनाका. केदाळा म्हणयेत केदाळा सांगेत हांवें तुवें आमकांच आमी विश्वासी जावन प्रामाणीक जावन देवाक मानवच्या रितीन जियेता तर. देखून मुखार जेजू कितें म्हणटा हेच्या वापर्यंत? जो कोण ल्हान संगतीनी अनितीचो तो व्हड संगतीनी अनितीचो. ल्हान ल्हान संगतीन आमी अनित आदारता तर अन्याय करता तर. पळय आनी जाकेवाच्या लुकाच्या वांजलांत वचून 19 आनी वळ 5 तावन जाकेव ह्या संवसाराचो जावन आसतना दुडवा काशेवन आसतना कितली अनित ताणें आदारिल्ली, कितलो अन्याय ताणें केल्लो ऐका. त्या जाग्यार येवन पावतच जेजून आपली दिश्ट वयर लायली आनी ताका पळोवन म्हळें, जाकेवा वेगी सकला देव. जेन्ना संवसाराक लाभदल्लो आशिल्लो जाकेव जेजूचें उतार आयकून सरारा देवान येता. कितें जाता? आनी व्हड संतोशान ताणें जेजूक स्वागत दिलो. हें पळोवन तो पातकी मनशाचो सैर जावन गेला म्हूण लोक कळीत आसा. वो लुटकार, वो चोर, वो अन्नाडी आनी जायत्यांक लुटला म्हणलें लोक जाणा, लोक गुणगुणटा. पूण जाकेव कितें म्हणालो? पूण जाकेव सकटा वजेर उबो रावन म्हणालो, पळय सोम्या, म्हज्या आस्तींतलो अर्द वंटो हांव दुर्बळ्यांक वांटता. दुर्बळ्यांक लुटतालो, आतां आस्तींतलो अर्द वंटो दुर्बळ्यांक वांटता. आनी कोणाक काय हांवें लुकसाण केला जाल्यार अन्याय केल्लो ताणें एका वांट्याक 4 वंट्यांनी ताका हांव पाटी दिता. जेजूचो मोग म्हळ्यार जेजूक वळखोवचें म्हळ्यार जेजूचो फाटलाव करचो म्हळ्यार जेजूक मानता तें करचें म्हळ्यार हें भावा भयणी. अन्याय केलाय तुवें, अनीत आदारलाय तुवें, जायत्यांक लुटलाय तुवें. पूण आतां जेजूक वळखल्या उपरांत, जेजूक सत मानल्या, जेजूचो तूं आनी हांव आमी जाल्ल्या उपरांत अन्याय जाल्ल्यांक तुवें 4 वांट्यांनी बरें करूंक आसा. कोणाक तुजे वरवीं लुकसाण जाल्यार ताका आज तुजे वरवीं 4 वांट्यांनी बरें जायचें. कोणाचें समाधान तुवें लुटल्लें आज तुजे वरवीं ताका समाधान 4 वांट्यांनी पाटी मेळा जाय. आज ही बदलावन देखून तूं आनी ल्हान संगतीनी अनितसो जाल्यार व्हड संगतीनी तूं अनितसो. आनी तुज्या हातांत तो दिना, कारभारपण चलोवंक खंडीत दिना. आज जायत्यांक तांकां शिकप आसा, जाणवाय आसा, तालंत आसात, देणी आसात, पूण तांचेर कांय करूंक जायना. कित्याक? तुमकां तुमी विचारा, हांगा आमचे वरवीं तालंत वर नात गे, आमचे वरवीं देण्यांनी भरलेली नात गे, आमचे वरवीं चड शिकल्ली नात गे. पूण कित्याक तुमच्या तब्यान ती कितें म्हणटात जबाबदारी दिवना? कित्याक म्हळ्यार आमी तो ताच्या माना खातीर, मेमे खातीर, राजा खातीर वापरिनाम जाल्यार तो तुजे तोंड काडटलो. आनी तो ती तालंताची वापर तुमी आयकले न्ही? 5 आशिल्ल्यांक 3 आशिल्ल्यांक पूण 1 आशिल्ल्यान पूर्ण दवरलेल्याक तेंय काडल्या न्ही. अर्थ वो ताका मानवोवच्या रितीन, ताका मेसवोवच्या रितीन ताजे राज परगट जावन विस्तारोवच्या खातीर. आनी मुखार जेजू कितें म्हणटा? जर फडकिरे ग्रेस्तकायेचे चालावनेंत तुमी पातयेनेचे ग्रेस्तकाय, संवसारी ग्रेस्तकाय, पडकिरी ग्रेस्तकाय भाव भयणीनो. कितें तुज्या ह्या म्हणजे आमच्या मोती संवसारची ग्रेस्तकाय म्हणलें मोती घेवंकूच नजो. कित्याक ह्या संवसारची ग्रेस्तकाय पोटकिरी. एक पीड आयल्या पुरो सगळी तुजी आस्त ह्या तुज्या दुवेन एक चूक केल्या पुरो सगळें तुजी आस्त बदी घर विकची, भांगार विकची, घर तुका येतली.
ह्या एका दुस्मानान तुजे दाट घाली ताका तुवें कोर्टीन चिकता बोध म्हणून तुवें केस घाली सगळी तुजी आस्का बार जाली. पटकेरी ग्रेस काय सभार कडेन सांगलां तुजी ग्रेस काय पटकेरी तुजी सोबाय पटकेरी तुजी संवसारी जन्वाय पटकेरी सांगू नये हे सगळे पटकेरी भावा भयणीनो संवसाराक संबंध जाल्ले सगळे पटकेरी जे कितें संवसाराक संबंध जाला खाण जेवण पिवण नेसन कितेंय जावं दी तें कसली दोळ्यांची पुस्तलावणी पटकेरी तूं ताजेर विश्वास नाका तुज्या आस्तीचेर दुडवाचेर भांगराचेर सोबायाचेर जन्वाचेर तुज्या पदवेचेर तुज्या कामाचेर तुज्या ऑफिसाचेर नाका नाका देखून हांवें तें कंतार केला विश्वास दवरो देवाचेर विश्वास दवरो जेजूचेर विश्वास दवरो आत्म्याचेर विश्वास तूं सांडिनाका. आज तुजो म्हजो आमचो विश्वास न्ही मनशांचेर तुजो आनी म्हजो आमचो विश्वास न्ही दुडवाचेर तुजो आनी म्हजो आमचो विश्वास देवाचेर सम्यान जेजूचेर तूं भावार्थ दवर तूं आनी तुजें घराणें विश्वास जेजूचेर. आनी कितें म्हणालो जेजू निमाणे जर फटकिरे ग्रेस्तकायचे चालवण्यान तुमी पातयेनेचे जाले नात तर खरी ग्रेस्तकाय तुमच्या आदीन दिवंक कोण तुमकां खरी पातये. ग्रेस्तकाय आनी पटकेरी ग्रेस्तकाय खंयची खरी ग्रेस्तकाय सदां काळ उठची बाळची सर्गेची ग्रेस्तकाय आनी पटकेरी ग्रेस्तकाय खंयची ती हेरांची जाता. तुजें म्हजें आमचें म्हळ्यार कांयच ना एका तुज्या म्हज्या आमच्या हातांत आसल्यार तें हेरांचें जाता हेरांतून हेरांचें दुसऱ्यांचें जाता. देखून ही पटकेरी ग्रेस्तकाय नाका खरी ग्रेस्तकाय तुका कोण दीत ही ल्हानशी ग्रेस्तकाय दोळ्यांक दिसची ग्रेस्तकाय हेरांक सांबाळचे खातीर सगळ्यांकी तातूंत भागीदार करचे खातीर तुज्या हातीन दिल्ली ती ग्रेस्तकाय तूं सांबाळिनाय तर खरी ग्रेस्तकाय तुमच्या आदीन दिवंक कोण तुमकां पातयेत. आतां खरी ग्रेस्तकाय कोण वडवी काय ग्रेस्तकाय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दाय ताका खंयचें सरी जाय वडवी खाय ग्रेस्तकाय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दाय. खरी ग्रेस्तकाय म्हळ्यार मोलादीक दिरवें म्हणलो जेजू. खरी ग्रेस्तकाय तुका देवान दिल्या जाल्यार ती ग्रेस्तकाय हेरांक दिवचे खातीर तुका एक जबाबदारी दिल्या जाल्यार ही ग्रेस्तकाय तूं कशी सांबाळताय. जेजू म्हणलें मोती जेजू म्हणलें मोलादीक मोती तुका दिलां तें सांबाळूंक तुवें कशें सांबाळताय. ही ग्रेस्तकाय सांबाळा न्ही गे बाबा ही ग्रेस्तकाय तुका दिल्या हेरांक ग्रेस्त करच्याक. ही ग्रेस्तकाय म्हाका जेजून दिल्या तुमकां सर्वांक ह्या ग्रेस्तकायेंत खंयची ग्रेस्तकाय आमी तुमचे सय वांटून आसा कंजिसपणान वांटून आसा गी हांव तूं कंजिसपण म्हणून आमी दाखयता गी हांव या आमचे भाऊ उदारपण गी जिवे दिलाय जेजू जिवे दिला उदारपणान तुवें जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय उदारपण ही ग्रेस्तकाय आमकां दिल्या सांबाळूंक आनी तुमकां ग्रेस्त करूंक. आनी देखून निमाणे 13वी वळ कितें म्हणटा खंयच्याय साकरान दोग दनयांची साकरी करूंक आमकां जायना. संवसारी कामां करूंक आमकां विसरूंक काडूंक ना. तुमकां संवसारी ग्रेस्तकाय जोड दिवंक थोडी हांगा येतात काल एक मॅसेज आयल्या म्हाका ना तुमकां मात मेळोंक जायचे हांवें सांगलें शुक्राच्या शेनवारच्या रेत्रेक आयल्या वेळार मेळ्ळी येता म्हणून ना आमकां शुक्र शेनवार न्ही आमकां सपरेट अपॉयंटमेंट जायची कोण मागणी केन्ना तांकां मेळना म्हणचे हांवें कित्याक ही ग्रेस्तकाय तुमी जोडी जाय न्ही संवसारी ग्रेस्तकाय. आदल्या हप्त्यांत एकलो भाव आयलो कोणाक ताका कळ्ळें हांगा आयिल्ल्यांक आमी मेळोवन हांकां आयिल्ल्यां कडेन उलोवन कोणाक आदार असो आमी दुसरे दुसरे रितीन जोड दिता म्हणून काम नाटलेल्यांक काम घे खंयच्या कितें रितीन
तशें कोणें सांगलें म्हणून धांवन आयल्यात. हांवें सांगलें हांगा मागण्याक येवची गज, मागण्याक आयल्या वेळार तूं जेजूच्या पांया तळा आसाय, दुसरी जेजूच्या पांया तळा आयिल्ल्या वेळार एकामेका मेळोवन वळख जाता. मात न्ही जेजू वाट उक्ती करता. मागीर तो म्हणालो बाबा हांव हांगा येवंक हांव थंय पयसल्या गांवांत आसा. व्हड न्ही तरी वन इन क्रायस्टान देवाचें उतार एक जेजूक सांगाता गे जेवच्या एकवटांत राव आनी पळय जेजूच तुका वाट दाखयता. जेजूच्या नांवान तुका वाटो उक्त्यो जातात, खंडीत उक्त्यो जातात. देखून आयच्या दुसऱ्या वचपांत सांब पावल कितें म्हणटा रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अवसर 15 आनी वळी 14 रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अवसर 15 वळ 14 21 पर्यंत. बेबिरान नासतना पावलान हे पत्र बरयलो. आतां पावल भे नासतना भिरांत नासतना कितें सांगता आयकात. त्याच भशेन हांवूय तुमकां सांगता भेयना भिरांतीना. म्हज्या भावा भयणीनो तुमी बऱ्या मनाची जाया तितलेंच. म्हज्या भावा भयणीन कुतांत्र्यो शिंत्र्यो कुसदेपण नाका. कोणाकी वायट करचें लॉस करचें कोणाकी आडपाय दिवचें नाका. तुज्या म्हज्या आमच्या मोतीन कोणाकच वायट करची चिंतना कोणाकच नाश करची चिंतना नाका. सांब पावल म्हणटा बऱ्या मनाचे. वाचती वळ तुम्ही बऱ्या मनाची मनशां. बऱ्या मनाची मनशां. मन म्हजें नितळ कर चिंताप म्हजें निर्मळ कर. मन म्हजें नितळ कर चिंताप म्हजें निर्मळ कर. काळीज म्हजें खालतें कर जिवीत म्हजें बोळें कर. काळीज म्हजें खालतें कर जिवीत म्हजें बोळें कर. काळीज म्हजें खालतें कर जिवीत म्हजें बोळें कर. बऱ्या मनाची जाया. मन बरें जाल्यार दिश्ट बरी. मन बरें जाल्यार आयकूंक बरें. मन बरें जाल्यार उतार बरें. मन बरें जाल्यार खाम बरें. मन बरें जाल्यार संबंद देवा कडेन पेल्या कडेन बरोस जाता बरोस उरता. देखून फिलिपकारां बरयल्ल्या पत्रांत 2:5 सांगता तुजें म्हजें आमचें मन जावं दी क्रिस्ताचें मन न्ही कोणाचें मन. आयका फिलिपियन चॅप्टर 2:5. तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं. कोणाचें मन नाका तुका आनी म्हाका आमकां. जेजूचें मन शुद्ध मन. जेजूच्या मनांत अशुद्धपण आसलें. वायट चिंतना खोटी चिंतना आलोचन्यो येवजण्यो आसले. कोणाचो नास कोणाकी वायट करूंक. कितें बरयलां तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं. देखून हांवें तो दाखलो दिलो शिकवणेच्या सुरवेर. कित्याक ब्लॅकी गोंगता कित्याक जाकी गोंगता. थोड्यांक मात गोंगता हेरांक कित्याक गोंकीना. कित्याक म्हळ्यार सुनी सयत मन पारकेतात म्हळ्यार. बेजार पावो नाकात. मोनी मन जात सयत आमचें मन पारकेता. देखून आमची मनां नितळ जावं दिता. आनी आमची मनां कोणा सारकी जावं दिता. काळजान म्हज्या मनान म्हज्या काळजान म्हज्या मनान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावंक जेजू. जर तुज्या मनांत तो रास करता तुज्या म्हणजे आमच्या काळजांत तो रास करता तुज्या आनी म्हणजे आमचें मन ताजे सारकें जाता आनी तो बरें करूनच वेता हेरांक बरेंपण जोड दिता. देखून सांब पावल कितें म्हणटा तुमी बऱ्या मनाची मनशां आनी सर जानवाईन भरलेली. आनी आतां आमकां मेळ्ळ्या खंयची जानवाय. संवसारी जानवाय आमी सांडल्या. संवसारी जानवाय आमकां नाका. हांवें सांगलां न्ही की संवसारी जानवाय तिमोथेचें पयलें पत्र 6 आनी 20 पोटकिरी आनी पोकळ न्ही. संवसारी जानवाय पोटकिरी आनी पोकळ म्हणटा 1 तिमोथी चॅप्टर 6:20. तिमोथी तुजे ताब्यान दिला ते सत्रायेन सांबाळ. जानवाई म्हणल्यार त्या पोकळ आनी फुटकऱ्या ओळवण्याक. देखून केदें कसो हांव शिकलां हांव शिकयता. तूं कांय शिकयना हांव शिकयना. तें शिको काडूंक मात्र आमकां कळटा. संवसारी जानवाई म्हणल्यार त्या पोकळ पोकळ आनी फुटकिऱ्या पोटकिरी. हांवें सांगलें संवसाराक संबंद जालें सगळें पोटकिरें.
संवसारा समज जाली ग्रेस काय पडकिरी, सोबाय पडकिरी, जनवाय पडकिरी, आस्त पडकिरी, सगळें पडकिरी. पडकिरी देखून तुका करता हर एक घडी किरी किरी. त्या संगतीन तूं मेथर जाल्यार किरी किरीत. पूण ही सर्गींची जानवाय कितें जावन आसा? सर जानवायन भरलेली देखून एकामेका बुधबाळ सांगूंक तुमकां त्या दाळा आमकां मात बूद येता न्ही. आमच्या बऱ्यापणा मुखांत हेरांकी बूद येता. उडल भाऊ विक्रम सांगले नव्या वाटेचे पाटलावदार म्हणून. नवी वाट तांकां उक्ती जायची तुजी म्हणजे आमचे पाट पळोवन. ह्या तुवें आनी आमी दिल्ली ते सारकी बुधबाळ आयकून. बुधबाळ हांगा तुमकां आमी बुधबाळ सांगता की बाळबूद सांगता? एकल्यान सांगलें कितलें शिकलाय रे? सर शिकोना BA शिकला की तेंय उलटात म्हणून. AB शिकोना खंय BA शिकला उलटा. तशें हांगा बुधबाळ दुसरी आनी बाळबूद न्ही. BA शिकल्या बरी बाळबूद. तुज्या बऱ्या जिविता मुखान तूं जाताय एक वाट. तूं जाताय बुधबाळ. म्हळ्यार बाळवूंक दाखोवची ती बूद. बाळता तसली बूद. ह्या हेरांक बऱ्याक व्हरता तसली बूद. तरी तुमकां कळीत असलेल्यो संगती नव्यान तुमच्या उगडासा यश करूंक ह्या पत्रान थोडे कडेन आमी तुमकां धैर्यान बरयला. साबार जाणांक चिंतू बरो आमी परत्यान परत्यान कित्याक उल्लेख करता म्हणून हांगा सांपावले म्हणटा. तुमकां कळीत आसात पूण तुमी त्यो पाळिनात, ह्या उगडासान दवरिनात, ह्या तुमी सत्रान त्यो जियेनात. हांगा सांपावले सांगता आमी साहित्य पटी सांगल्यो संगती जावं परत्यान परत्यान सांगता. पूण आयिल्ल्यांक परत्यान परत्यान वय नव्या आयिल्ल्यांक आतां वस्ते रेतीर वेळार आमी केदां दिसाची 1 पुटी जाल्ली, 2 पुटी जाल्ली, 4 पुटी जाल्ली. आनी कितल्यो रेतीरो जाल्यार तितल्यो पुटी जाल्ली पुराय. भाऊ आमचो अँड्रू आसा, हांव शनी आसा, सगळ्यो आमच्यो पुराय रेतीरो जाल्यात. मू तांच्यो जाल्यात पूण नवीन आयिल्ली 100 जाणांत 70 जाणां नवी आयल्यांत. या परतून परतून येतेल्यांक आयकल्ल्यांक आमी मुखार दोन उलयल्यार नव्या आयिल्ल्यांक सांगा ते गुटू, ते मिस्तेर, ती सतां सांगा उगड्या पे जाता ते. देखून तुमकां आमी परत्यान परत्यान रितीर करून सांगल्या. तुमकां नव्यान आयकूंक जाल्यार शुक्राच्या शनवारच्या रितीर घेया. हर एका शुक्रार शनवारा सगळ्यो शिकोवण्यो नव्योच. पूण वस्ते रितीरेक आयल्या वेळार घराक फावंडेशन घालनाशें आमी घर बांदल्यार कितें जाता सांगा? देखून वस्ते रितीरेक म्हळ्यार तुमकां नव्या जाग्यार कोंडून बरें बुन्यांत घालन बरें करून बांदून ताका बरें करून सारोवन करून बरें करून ताका घालन विंडो म्हणटात जनेलां आनी दोर बसोवन बरें करून सोबोवन आमी तयार करता वय मू. ताज्या उपरांत मेंटेनन्स आसा की ना? जाण पुसूंक आसा की ना? गैराम काडूंक आसा की ना? ते जाल्यार उक्तें करून परतून बरें वारें उजवाड भितर येवचें बरी वेचे बरी करूंक आसा की ना? देखून समजून घे हांगा सांपावल सांगता तुमच्या उगडासाक हांव परत्यान हाडटा. कितें हाडटा? जेजू क्रिस्ताचो सेवक जावन जुदेव नाही असलेल्या लोकां खातीर वावरचे विशेष देणे देवान म्हाका दिला. देखून जुदेव तो पूण खाली जुदेवा खातीर न्ही. हेरांनी जेजूचे शिस्त जायचे, हेरांनी जेजूक आयकपाक जाय, वळखपाक जाय. आतां आमच्या ह्या परिस्थितीन आमकां इल्लें कश्टाचें. पूण आमी कोणा फाटल्यान वेची गरज ना. तुज्या म्हणजे आमच्या बऱ्यापणा मुखांत तिनसो तुका वळखून तुका जाणा जावन तांणी येयची जेजूसाची. देखून आमी कोणाक अन्याय केल्ल्या वरवीं कोणाक जेजूसाची वाट जाता की आमी तांच्या गरजांत पावल्या वरवीं आमी वाट जाता वय मू वय की न्ही. आमी समाधानेन शांती समाधानेन मोवाळ्यान मागीर पासून तांचे कडेन उलयल्या वरवीं आमी वाट जाता वय की न्ही. ही वाट आमी धरीच न्ही. देखून हे परी बरोवंक आमी इतलें धैर्य घेतलां. देवाची सुवार्ता परगट करचे म्हजें मनियारपण म्हणून हांवें घेतला. देखून हांवें वडल ही भाऊ भयणी कशी कारार येताना उलोवन येयली देवाची उतार एकामेका वांटून घेवन येयली. देखून तुज्या आनी म्हज्या हर एकल्याच्या मनारपण हें कितें तें सुवार्ता, देवाची सुवार्ता हांवें आनी तुवें आमी परगट करचे. देखून हांगा येतेल्यांक देवाची सुवार्ता दिया भाऊ भयणी, देवाची उतार दिया. तुमी खांदयो दिनाकात. आज सकाळी सकाळी बाबरावनीचो म्हाका वॉयस मेसेज आयला. पोरची एक साक्ष आयकून आमच्या भयणीची फ्लोरिनाची ती आयिल्ली थंय कोप्पात. म्हणून फादर
देवाचे उतार ऐकून ह्या भयणीचें जिवीत इतलें बदललां, इतलें कृपेन भरलां, इतलें आशिर्वादान भरलां. तें आयकतना तुमी करची सेवा कितल्या जाणांक देवाची वळख दिता. खाली एक खाली दाखलो ताणें दिला. हांवें कितें म्हणचें, अशें तुजें जावन जायत्यांक देवाची सुवार्ता परगट जायचे. जुदेव नाही असलेली पवित्रात्म्यान पवित्र जावन तांच्या देवाक मानतात असलें समर्पण जावच्याक याजकी मान्यारपणाक म्हाका नेमला. सगळ्यांक याजकपणांत भाग घेतला. आमी कोण विंचून काडलेली परजा रायाळ. हां, याजक ना ताच्या याजकपणांत भागीदार जावंक ह्या मनेरपणा खातीर तुका म्हाका आमकां नेमला. वसा सगळ्या संवसारात सुवार्ता परगट करा म्हणटा सांगला. मार्कास वांजेला वसवर 16:15. मार्क चॅप्टर 16:15 वसा म्हणून ताणें उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो, संवसाराच्या सर देशांनी वसा म्हणा. बसा म्हणा. सभा जाण वसा म्हणटा ताका जाय जाल्ल्यान ताका ते इल्ले न्हिदोन आसतात. बसा म्हणून मागीर बसले आनी फादर काय वसा म्हणटा. बसा म्हणून वसा म्हणा. वसा संवसाराच्या स देशांनी वसा आनी तांकां सर रसनाक सुवार्ता परगट करा. सुवार्ता बरी खबर. अन्यायाची बरी खबर न्ही, अन्याय बरी खबर आहे, अनीत बरी खबर आहे. नीत न्याय वैम शांती समाधान संतोष मोग मैपास समभाव म्हणटा आमी सगळ्यांक एकाच रितीन पळोवचें. ही बरी खबर तांकां दिया. देखून फाटी देखून देवाची सेवा केली म्हूण जेजू क्रिस्त थंय वटपण चिंतूंक म्हाका कारण आसा. न्ही आमी तें वटपण चिंतयेत. हांव म्हज्या सोम्या खातीर जियेता, तो म्हजे खातीर मेला, हांव ताजे खातीर जियेता. तें वटपण ती उलयता. कोणी उलयता तर कोणाची वडवीक उलोवची, सोम्याची वडवीक उलयची. आज म्हाका धैर्य दिला म्हज्या, आज म्हाका गिन्यान समजून जन्म दिल्या म्हज्या जिजून, आज म्हाका बरी भलायकी दिल्या. अशें म्हज्या उतरांनी आनी करण्यांनी खुणा आनी विस्मिताच्या बळान आनी पवित्रत्मेच्या सक्तेन हेर जातीच्यांक देवा काल जावपाचे वाटेक हाडचे खातीर हांव क्रिस्ताचे हातेर जावन वावरला. तुका काल जावचे खातीर कोणाचेर आमकां कितें म्हणटात मुखेलपण ना, आमकां कोणाचेर अधिकार ना. भाव भयण, तुवें आनी हांवें आमकां विंचलां हेरांचेर अधिकार चलोवंक न्ही, आमचें मुखेलपण चलोवंक न्ही. तांणी देवाच्या वाटेक येवंक. देखून तूं हांवें सांगलां हांगा दैवीक कुटुंब म्हणटना तांणी हेरांनी ह्या दैवीक कुटुंबाचे सांदेश जावंक. हांगा तुजे मारी आमी कशें एकवटल्या तशें आयिल्ले हर एकल्यांनी ते मागीर आयिल्ले, आमी पयलीं आयिल्ले न्ही. कुटुंबांत मागीर आयिल्ले पयलीं आयिल्ले आसात की ना. मालगोडो आसा की ना, ल्हान गोडो आसा की ना, निमाणो गोडो आसा की ना. पुराय ना मालगोडो जावन निमाणो गोडो सर एकवटतात की ना एक कुटुंब. सांगा तस्सो मनोभाव क्रिस्ता ते आयिल्ल्यान सगळें तस्सो मनोभाव आमी वाडयचे सडयचे. ओ पोर आयिल्लो नो क्रिस्तांव न्ही. ह्या कुटुंबाचो सांदो जावं हांव पयलें जल्मालो, तूं मागीर जल्मालो. कोणा थंय तुमच्या आवय बापायक जल्माल्या भशेन न्ही. हांव जेजू थंय पयलें जल्मालां आनी उपरांत तुमी जेजू थंय नो जल्म, न्यू क्रिएशन म्हणटा आमी. देखून सोम्याच्या एकवटान सोम्याच्या कुडीच्या सांदे जावन आमी एकवटताना कितें जाता, हेरांनी तूं हेर जातीच्यांक देवा काल जावपाचे वाटेक हाडचे खातीर हांव क्रिस्ताचे हातेर जावन वावरलां. सगळ्यांक देखून ह्याच मनोभावान पळया. ते क्रिस्तांव आमी बसत्या आनी ते कोणाक निसत्या म्हणचे नाका. सकड क्रिस्ताच्या एकवटांत डिवायन फॅमिली, देखून डिवायन कम्युनिटी. खंयच्या एका युगोद्योग ह्या संस्थेचें नांव न्ही. डिवायन कम्युनिटी म्हळ्यार आमी देवाची परजा. आयिल्ल्या सगळ्यांक आमी देवाची परजा जावन स्विकार करता. सक्कड आमचे भाव आनी भयणी, भावा भयणी सांगाता अर्गां देता उपकार जेजू हांव बावुरता आयला येता म्हजे थंय हांव वैभव तुजो हांव गायता. सगळ्यांक सांगता म्हणून न्ही. आज नवी आयिल्ली म्हणटा ती आमची भाव भयणी. आज कशें न्ही ती तांणी जायत्यांनी उबे रावन आज मागणें केलें. मात न्ही आमी सांगाता मिसाच्या बलिदानांत देवाच्या उतार आयकोवच्यांत मागीर सांगाता मेळून गायन करच्यांत. वडोल भावांनी सांगलें न्ही ग्लॅडिनान माटवात नाचता म्हणटाना न्ही हेरांनी पळयचें म्हण नाचतालो. हांगा कोणा खातीर नाचचें पळया न्ही. ताजे खातीर, ताका मानवांच्या खातीर, ताका मेसवांच्या खातीर, ताका आनीक उंच उबारचे खातीर. असलो मनोभाव तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते वाडाचे सडा जाय. हे एक शिवाय हेर कितेंच उगलोवंक हांव धैर्य घेना. अशें जेरुजलमांतल्यान इल्लेरीक गांवां पर्यंत भोंवून क्रिस्ताची सुवार्ता गाजोवचें
मुझे काम हांवें सोंपयलां. मेळिल्ल्या वेळा अवकाश मेळिल्ल्या वेळा जावं परो सांप पावलाक ताका विंचून काडलो आनी धाडलो. गांवान गांव तो गेलो. तुका आनी म्हाका आमकां गांवान गांव वचूंक ना, विंचून काडूंक ना जावं परो. पूण हांव आशिल्ल्या कडेन अवकाश मेळटाना हांवें सांगलें एकलो आसतना जेजू कडेन उलय. हेरां सांगात आसतना जेजू हेरां सांगात नांगी आमी एक एकली आसा. तुमी खंय केदाळ तुमी जाणात वय मू ते जाल्यार तुमी जेजू कडेन उलोवन तसो हांव वॉकिंग करतना जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू तूं म्हजो हांव तुजो ना गायन करनत आसता स्तुती करनत आसता वय मू. पूण हेरां सांगत आसतना जेजू विशयांत येयलें. म्हाका जेजून बोलाय की म्हाका जेजून शांती दिल्या समाधान दिलें. आज जेजू थंय म्हाका आजूच जिवीत मेळ्ळां अशें जेजू विशयांत. हाका कारण कितें बरी संतोशान आसा वे कारण कोण सदांच संतोश पाव सोमी आसा वे कारण कोण. तुज्या तोंडार हांसो आसात कारण कोण. तुज्या कुडीन भलायकी आसा कारण कोण. तुका समाधान आसा कारण कोण. तूं सुटसुटीत आसा कोण. गट्टी निट्टी फिट्टी दवरलां कोणें पळय अशें न्हय जे अशें जेजू विशयांत उलोवचें म्हण वय गी तर तांकां एक सवाल उपजाता हें कशें येवन पळय हें कशें म्हूण कोणी विचारलें रे. जेजू तूं खंय रावता सोम्या तूं खंय रावता म्हण शिसान विचारल्या वेळार जेजून कितें म्हळें ए आनी कामेन्सी म्हणालो तो वय मू. तशें तुमकां कोणी तुमी सांगूंक वचनाकात खाली म्हाका हें जिवीत हांव असो आसलो तसो आसलो आतां अशें जालां म्हणटना हांवें एक दीस सांगलें न्ही एक आमच्या भावा सांगात क्रिस्तांव भावा सांगात एक हिंदू भाव हांगा थंय आयिल्लो. कित्याक आयिल्लो म्हणून विचारलें न्ही वो खंय वचून वो समाजा लागीं पळोवंक आयिल्लो म्हणालो. पयलें दोगी डिंग मास्टर एक बोतल पावनातले दोगी लेखत चारांनी लोळटाले खंय. पूण वो खंय वचून आतां पिवचें सोडलां खंय वचून वो बरो जाला म्हणून पळोवंक आयिल्लो खंय. हांवें विचारलें तो भायर रावल्लो. ह्या भावा रोबाटाक विचारलें तो कोण आयलो तो म्हजो हिंदू भाव इश्ट कित्याक आयला न्ही हांव खंय वचून बरो जाल्लो म्हूण पळोवंक ताका जाय खंय. देखून आज भाव भयणी न्हू सांग पावलें तूं सांगता तुका म्हाका आमकां पळोवन तुज्या आनी म्हजें आमचें बरें जिवीत पळोवन तुज्या आनी म्हजें आमचें बरें उतार आयकून जावं बरो तुजो स्वभाव पळोवन तांणी जेजूक वळखा जाय. जाणें म्हाका पळयलां ताणें कोणें म्हळें जो समाजेला वचो 14:9 जेजून म्हळें पिलिपा इतलो काळ हांव तुजे सवय आसो न्ही तूं म्हाका वळखना जाणें म्हाका पळयलां ताणें हांगा कितें जायचें जाणें म्हाका पळयलां ताणें जेजूक पळयचें. हें जावन दी तुजें आनी म्हजें आमचें जिताप कोणें म्हाका पळयलां ताणें वाचती वळ जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाकी पळयलां म्हळ्यार जेजून. पूण आज तुज्या आनी म्हज्या मतींत आसा जाणें म्हाका पळयलां तांणी जेजूक पळय कोण म्हाका मेळ्ळा तांणी जेजूक मेळा जाय. कोण म्हाका आयकता तांणी जेजूक आयका जाय. कोण म्हाका वळखता म्हणजे मारी ताणें कोणाक वळखा जाय. हें जाय जें तुज्या आनी म्हजें आमचें म्हळ्यार सुवार्ता इन एक्शन. देवाचें उतार कार्या रुपार न्ही उतरा रुपार जावं पण हांगासर आमी तुका गुंड्या देवाचें उतार समजूच्या रितीन आमी ती विवारसिता. पूण भायर वेतास देवाचें उतार विवारसूंचें न्ही देवाचें उतार कितें जायचें शब्द आसलो मनीस जायचें तितलेंच. जुवांच्या वांजेलांत हांव सॉरी 1:14 म्हळ्यार कितें जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1:14 वर्ड बिकेम फ्लॅश. हांगा तुमी आयकल्लें उतार तुमी हॉलांतल्यान भायर वेताना तुमचें थंय जिवीत जायचें प्रत्यक्ष जायचें त्या उतराक तुवें आनी हांवें आमी साक्ष जायचें. आयका आनी शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. हांगा समाधानाचो कांबो घरा येताना तूं रागाचो मुदो जाल्यार हांगा बरें शांत समाधान आसा घरा येताना झगडें लढाई केल्यार तें शांत समाधान तुजें तें पळोवन तुजी खालतीकाय पळोवन तुजें तें सादेपण पळोवन तुजें तें बोळेपण पळोवन तुजें तें मनशापण पळोवन हेरांनी जेजूक वळखा जाय. देखून तो सांग पावल कितें म्हणालो जंय क्रिस्ताचें नांव येदोळी परगट जावंक ना थंय हांवें सुवार्ता पासारीचें म्हूण म्हजी आशा. कित्याक हेरांनी घाल्ल्या बुन्यादीचेर बांदप उबारची आशा म्हजे थंय ना. हांगा आमी भायर करन येवना सांगिल्लें सांगूंक येवना. ह्या कोणें आमकां सांगून दिलां देखीत सांगूंक येवना. हेरांनी घाल्ली बुन्याद न्ही आमच्या जिविता मुखांतर. हांगासर आमी तुमच्या जिवितांत एक नवीस बुन्याद घाल तुमकां जिवीत जोड दीस हेरांनी घाल्ल्या बुन्यादीचेर न्ही. देखून जावं पुरो तुमच्या माय बापातावन तुमच्या मालगड्यातावन आयिल्ली ती बुन्याद इल्ली हालता हांगा येताना न्ही गी. साबार जाणांक आमच्या मालगड्यातान देंवन आयिल्लें पुर्वजांतां देंवन आयिल्लें पुरो आयिल्लें हांगा येताना देवाचें उतर आमी ह्या प्रमाणे दिताना थोड्यांक इल्लें हालता न्ही गी.
हांगा सांपावल कितें म्हणटा हेरांनी घाल्ल्या बुन्यादीचेर आमी सडयना बांदप उबारची आशा म्हजे थंय ना कित्याक हेरांनी मातयेचे ओन्योचेर बरें लावांगन कॉन्क्रिटाचेर स्लॅब घाल्यार उरताय सांगा तुमी बुन्याद पात्रांची घाल्या आनी ताचेर ओनोद्यो मातयेच्यो केल्यात आनी आतां हांव आयलां हांगासर तुमकां व्हडलें टॅरसाचें घर बांदून दिवंक ते स्लॅब घाल्यार उरताय हांगा सांपावल तेंच म्हणटा हेरांनी घाल्ल्या बुन्यादीचेर बांदप उबारची आशा म्हजे थंय ना देखून हांगा तुमकां त्या मूळ तत्वांत म्हणजे तुमकां त्या सतांचेर मिस्तरांचेर गुटांचेर आमी ते उबारूंक कशें व्हरता देखून वस्ते रेतेन तुमी बागेचे म्हळ्यार अर्थ तो वस्ते रेतेनच हांगासर तुमकां सॉलीड फावंडेशन सतांचेर मिस्तरांचेर तुमकां केल्ल्यांक खबर आसा वय मू ताजे उपरांत हें उतार आयकता ना हर एक दीस तुमी ते बांदप तुमी आनी कितें नितळ केल्ल्या बरी सोबयल्ल्या बरी पेंट काडिल्ल्या बरी असलें कितें गैरामानी कितें मेळ्ळें आसलें तें धुवन काडिल्ल्या बरी वय मू हर एका शुक्रार सोनवार येता ना आनी की भावार्थान भरशान पातयेन विश्वासपणांत आमी घट जाल्ल्या बरी देखून कितें म्हणालो तो हेरांनी घाल्ल्या बुन्यादीचेर बांदप उबारची आशा म्हजे थंय ना पवित्र पुस्तक म्हणटा जांकां ताची खबर परगट जावंक ना ती ताका पळयतली ताचे विशयान आयका नातली समजून घेतली न्ही आमकां पवित्र पुस्तकाची जाणवी आसली की म्हाकाच नातली 2001 म्हणसर कोंकणींत पवित्र पुस्तक प्रिंट जावंक ना भाव भयणीनो तुमी जाणात वय मू जुबलेवाच्या वर्सा 2000च्या त्या जुबलेवाच्या वर्सा कोंकणींत संपूर्ण आमच्या कन्नडा लिपी कोंकणींत पयले फावटी पवित्र पुस्तक प्रिंट जाल्लो तद अनुसार पवित्र पुस्तक नातलो वय मू तुमकांय नातली म्हाकाय नातली आमकां हांव पयलें 5-6 वर्सां खाली तेलुगू बायबल घेवन देवाचें उतार हांव प्रकट करनासलो तेलुगू बायबल वाचून तेलुगू भाशेंत पूण जेन्ना 2000 इसव्यांत पवित्र पुस्तक आमच्याच कोंकणी भाशेंत कन्नडा लिपीन तें तयार जालें त्या दिसतावन वय मू आमकां ही जाणवाय त्या पवित्र पुस्तकाची जाणवाय ती लाभली ती तुमकां आमकां दिवंक फावो जाली देखून पयलीं आमी आयकूंक ना पूण आतां निमान 21वी वेळ कितें म्हणटा आयकनातलीं आयकतलीं पळयनातलीं पळयतलीं वळखनातलीं वळखतलीं समजनातलीं समजतलीं आनी जांकां ताची खबर परगट जावंक ना कोणाक ती परगट जावंक ना तरी तुका म्हाका आमकां मालगडी कितलीं जाणां आसात म्हज्या वनी चड प्रायाची आसात तुमकां मेळिल्लें उतार खंडीत मेळोंक ना ह्या भाशेन आमकांच मेळोंक ना देखून ती ताका पळयतली आतां तें लाभलें आयकोंक मेळ्ळें देखून ताचे विशयान येयात नासोन येयात आयकोंक येया जेजू सोमिया हांसोन येयात नासोन येयात आयकोंक येया भावा भयणींनो ल्हान व्हडांनो मेळोंक येया जेजू सोमिया भावा भयणींनो ल्हान व्हडांनो मेळोंक येया आमी न्ही जाय की भगी भावा भयणीनो चड वर्सां वचून खाली 21 वर्सां तावन कोंकणींत अशें देवाचें उतार आमकां वाचूंक आयकूंक समजूंक जाणा जावंक सर सता मिस्टर गुटू आमी जाणा जावन ते स्विकार करूंक तुका आनी म्हाका आमकां हें फावो जालां देखून आनी मुखार तरी विश्वासपणांत आमी घट जावया प्रामाणीकपणान जियोंक आमी कशी व्हरया जें कितें देवाक मान वता तेंच करून ताजो भरपूर आदार आशिर्वाद आनी जें कितें ताणें बसलां तें जोडूंक आमकां वाट उक्ती जातली मात्र न्ही तुज्या म्हज्या आमच्या बऱ्यापणा मुखांत्र तुज्या म्हज्या आमच्या जिविता मुखांत्र जेजूक आमी प्रगट करूंक शकतले हांव हेंच भाग तुजें म्हजें आमच्या सर्वांचें जावं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.